Ingwa News. A python was successfully rescued from a 50 to 60 foot deep well in Asnora Dumriwado within the property of Dr. Rudranji Tangsali. The challenging rescue operation lasting to 2 to 3 hours was carried out by Forest Department in collaboration with the Bicholim fire team, ensuring the safe retrieval of the reptile without harm. काल सांजचो हांवें मनीस लायल्लो कामाक थंयसर नितळ करपाक एरिया ती तेन्ना ताणें दनपारां अशें 3:30 सुमार अशें भेटत बांय कितलें अशें उदक आसा म्हण पळोवपाक नदर मारली जाल्यार ती एका गुन्यांचेर तो पायथन ताका दिसलो. तेणें म्हाका आफोन गेलो आनी पळयल्या बरोबर आमी ताका फोटो बिटो मारलो आनी हांगासर एक भुरगो आशिल्लो टेरस फेर्नांदीस म्हणून तो पयलीं सोरो बी धरतालो ताका हांवें कॉल केलो. ताणें सांगलें की आतां आपूण तें काम करिना आनी ताणें म्हाका अर्जुनाचो नंबर दिलो. तूं ताका कॉन्टेक्ट कर. त्या प्रमाणे हांवें अर्जुनाक मागीर फोन मारलो. तो अर्जून म्हणपाक लागलो की आतां चड लेट जाले 4-4:30 जाले आतां काळूक जातलो तेन्ना आमी फाल्यां पळोवया. त्या प्रमाणे सकाळीं म्हाका अर्जुनान कॉन्टेक्ट केलो आनी हांवें ताका कॉन्टेक्ट केलो आनी ताणें सांगतो आपूण येता म्हणून सांगलो. त्या प्रमाणे तो आयलो. बाकी आपल्या टिमीक घेवन आयलो तो आनी ते आज काम करून तो तेंच्यांनी काम भयंकर कश्ट घेतले. आतां तुमी पळयलें आसतलें ताका भोवतेक 2-3 वरां लागलीं काडपाक तो स्टोंगून आमी फोडपाक. कित्याक तो सोरोप भितर वचून परतो असो रावल्लो तो येना आसलो वडन. तो गुणो ते चिरे आदले बांयचे खूब वर्सां जवळ जवळ 60-70 वर्सां पयलींचे ते चिरे ते फोडून ताका भितर काडून ताका आतां तेंच्यांनी काडला इतले कश्ट करून. एक्चुली तांची स्तुती करपाची इतले कश्ट. आमकां 4:30 कॉल येयलो बिचोले फायर स्टेशनाचेर हांगासर अस्नोडा सेंट्रलाच्या थंयच्यान डोंगरी वाड्यार म्हणटा थंयसर बायन हें पडलां म्हणून आनी फॉरेस्टाची टीम थंय आसा म्हणून आमकां सांगिल्लें. सो आमी हांगासर येवन पळयता जाल्यार बांय बरीच खोल बरीच खोलावपाक म्हाका 45 to 50 फीट इतली डीप आसली आनी ते दोलीन तो पायथॉन आसलो. सो आमी रोप बीन सगळे प्रोवायड केले आनी सगळे आर्नस बिर्नस तांकां प्रोवायड केल्या उपरांत ते फॉरेस्टाची जी टीम आसली ते भितर देंवले आनी तांच्यांनी ताका काडपाक गेलो. पूण जवळ जवळ 2-2.5 वरां ते काडपाक ट्राय करची पडली तांकां. ते शेणे बिणे घेवन तो ढोल तेंची फोडची पडली. ताची इतलो प्रयत्न केल्या उपरांत तेंच्यांनी तो सुखरूप भायर काडलो. आता सेफली पायथन भायर आसा. सेफली पायथन भायर काडला आनी तो फॉरेस्टाच्या स्वाधीनच आहा. ओके. तुमची फॉरेस्ट टिमीची तुमची नांवां फायरीची? आमची हांव लिडींग फायर फायटर विठ्ठल गांवकर, ड्रायव्हर ऑपरेटर गौरेश मांद्रेकार, मागीर फायर फायटर रुपेश पळ, संदीप गांवस, आशिश मोर्लेकर आनी संजय उसपकर हे आमच्या बरोबर आसले. आनी फॉरेस्टाची टीम तांकां फॉरेस्टाची टीम आसली. तुजें नांव सांग. म्हजें नांव विनल पर्रीकर. आमी पळयला की एक पायथन जो आसा हो 70-80 फुटाचे हेचेर डीप खोला बायन पायथन मेवलेलो आसा. एकदां कितें जाल्लें, कितें कॉल येयलो तुमकां? तो आमकां कॉल येयलो की सोरोप आसा बायन पडला, वयर येवन रावला, भितर उदकाच्या हेजेर वयर येवन रावला. आमी सोमतेच ऑफिसांसून येयले आनी हांगा येवन पयलें कशें कितें आहा तें. पळयत जाल्यार बायन वयर येवन रावलेलो आहा सोरोप. आमी सोमतोच फायर फायटराक फोन केलो, फायर फोर्साक, आनी तांकां आफयलो. तेंच्या हेल्पान आमी काडलो सोरोप, रेस्क्यू केलो. कितलो लांब आसलो? मिटर भर आसलो, मिटरा वयर आसलो. मिटराचेर वयर आसलो. आमी पळयला की खूब बरोचसो वेळ जाल्लो काडपाक. म्हणजे कितें त्रास जाले जेन्ना तूं पळयला की एज अ हिरोचें काम केलें तुवें सारको भितर देंवन बीन तुजो वांगडी दोगूय भितर देंवन ताका काडलो. कितें भितर काडटना कितलो त्रास जातालो? सोरोप चिऱ्या भितर गेल्लो आनी भितर कळूं नासलो. तेजी इल्ली शेपडी भायर आसली हाती कडेन. सो आमकां ते आख्खो 2 चिरे फोडचे पडले आनी ते फोडून सोरोप भायर काडला. सद्या सेफली भायर काडलेलो आसा. आतां रेस्क्यू खंय जातलो? रिलीज खंय जातलो? रिलीज लागींच्या फॉरेस्ट एरियान जातलो. ओके. त्याच्या वांगडा आमी पळयलां की तूंय भितर देंवलेलोय. भितर देंवतना कितें सिट्युएशन आसलें, कसो जाल्लें सगळें? म्हणजे एकल्या कडेन तो पॉसिबल नासलो. भितून ज्या हितून तो कसो बुरकान आसलो तितून पॉसिबल नासलो तो काडपा सारको. सो तेज्या खातीर म्हाका देंवचो पडलो भितून. सो दोगां हें करून आमचे फायर फायटर सगळे मेळोन आमी ताका सुरक्षीत काडलो भायर, रेस्क्यू केलो. हय, रेस्क्यू केलो. हय. आतां ताका बऱ्या जाग्यार आमी रिलीज करतले. येस.